Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर. कुडबाणा जेटीर आता परतून दुयेंतींचो आंकडो वाडपाक लागला. थंय 6 कॉलेराचे दुयेंती सापडल्यात. आता लोकांमदी भय निर्माण जाला. हजारांनी कामगार जेटीचेर येतात. सरकारान ह्या बाबतीन खर कारवाय करपाक जाय. जतनाय घेवन आनी कामगारांची चाचणी करूनय दुयेंसांत वाड. भलायकी विभागाचो खर लक्ष आसावो ह्या घडणुकेन लोकांक प्रश्न पडला. कुडबाणा कितलेशेच कामगार कामाक येतात, तेवूय गोंया भायले. आता कुडबाणा 6 कॉलेरा दुयेंती सापडल्यात. मुखार कितले सापडत नेम ना. ह्या हजारांच्यो चाचणी करप सक्तीचे केला खरे, पूण भलायकी खात्याचो हाचेर लक्ष आसा काय फकत केसी वाडटकच धांवन येतात. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान गोवा कॅन, नुस्तेमारी खाते आनी सालसेट उपजिल्लोधिकारी हांचे वांगडा कॉलेरा प्रकरणांत कुडबाणा जेटीचेर पळोवणी केली. फाटल्या सप्तकान कॉलेरा जाल्ल्या 6 दुयेंतींक बांबोळे जीएमसीन दाखल केल्ले. From the 25th of August, we have had a team over here who's screening. I have a doctor and other my field staff. In fact, they're taking the proper history. So we have got few patients on arrival only. They've come with diarrhea. We have water pump also and we regularly evening and morning flushing of the oxygen shed and the jetty. And plus आमचे regular cleanliness drive असता along with the health officials with the सरपंच. तो उदक साठवून उरता तेजेर कितें करता तुमी? तेजेर आमी फ्लशिंग करता पंपान. डेली फ्लशिंग करता. एक्शन कितें हें केलां आतां? तुमचो डेडलायन काबार जाता न्हू, तो 15 ऑगस्ट फाल्यां डेडलायन काबार जाता फॉर क्लियरिंग. मागीर आमी ते इंडिविज्युअल ओनराक मागीर आमी नोटीस इश्यू करताले आनी आमचे कितें एक्शन आसा ते आमी डिपार्टमेंट घेतले. सेप्टीक टँक बरोबर ना म्हणून पूण डायरेक्शन दिता हांव तांकां. कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा ते दिता बेगीन ते करून पळयता. एक्चुअली गमन आयल्या के सरपंच कावेलोसीन एक एप्लिकेशन ना कंप्लेन दिल्या डेप्युटी कलेक्टराक दिलं ते म्हाका खबर ना, पण तेणें दिल्या ते वाटेन चेकिंग जायना. वॉट इज हॅपनिंग इज the health department is the Chinchini PHC which is supposed to do checking on that side, but we are not aware of what has happened. So when deputy collector has said that he will call a meeting to review what has happened, and I've also mentioned that last time CM had come here and made given lots of assurances, and we do not know if those things have happened. So I've said to get those minutes also if there are, and we do a complete review. Also the boat owners associations are in what you call a jetty management committee, which is run by the fisheries department. So they're saying that there was one meeting in Panjim on the 8th of August, just recently. So we have asked to place those minutes, and then also they have had meetings. I think in July and August also they have, the fisheries department with the jetty management committee has had meetings. So we have said place those minutes also. कॉलेरा लास्ट टाइम जायते प्रिकॉशन घेयल्ली ती मागीर पयली स्टार्टींग 2 म्हयने हे मेन आमकां प्रॉब्लेम जाता. स्टार्टींग टॉयलेटां बीन स्टार्टींग फकत ऑगस्ट सप्टेंबर स्टार्टींगूच 2 म्हयने. मागीर बोटकार सगळे मानाय बी सगळे बोटीचे वयताय तेदोन तितू प्रॉब्लेम आमकां आसना टॉयलेटां बीन. फकत स्टार्टींगू मातशें येता तेन्ना तांकां पयलें स्क्रिनींग करूंक पडटाय. स्क्रिनींग करून ते 2 म्हयने फिशरीन मातशें एक्शन घेवपा जाय कितें. आनी स्टाफूय तेमी आनी चडो स्टाफ घालपा पडिना. तेंगे स्टाफ म्हाका दिसना हितू आसूं हितू स्टाफ आहलो जाल्यार हितू हे मॅच जायना आसलें. फिशरीन स्टाफ दिवपा पडटलो आनी रिक्रूट करूंक पडटलो. स्क्रिनींग आमगे हेल्थ ती कंटिन्यू आहाय. आतां न्हू फकत सिजनाकू म्हण न्हू ती फूल 10 months आसताय हिंगा. ते आसताय हिंगा. आसता जाल्यार कॉलेरा कसो सापडटा? कॉलेरा ते घेने ते सांचो 2 म्हयन्यांत बंद आसलेलें कांयच आवाज आसना. स्टार्टींगूसून ते घेने ते आसता न्हू ते नाजाल्यार हिंग उदका हुंय कितें प्रॉब्लेम आसतलें नाजाल्यार तेश कोन्न जावपाना. कित्याक हिंग येयले म्हणटरी स्टार्ट जालां हांगा परतून म्हणटरी हिंग खंयचें प्रॉब्लेम उदका प्रॉब्लेम जाता. कित्याक बोटींकूय उदक आसता ना म्हणून ते टँकरा उदक हाडटाय. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.